अरे सलोविन, अरे जुजिक रेबेल मरे कैसा? एकदम गुड। कितरे याद दिसान काजरा बिजरा काय नाही माक मरे तू एमसी आसो तो माक इतुले बोझ सोता तू एमसी आसो झाला माक काजरा नाचो पासून नेट यात सारखं। हो थँक यू व्हेरी मच। अरे क्रव रे सलोविन, जायते दिस झाले हांव तुका असोच मेळून कितें विचारूंक सोदतालो। विचारूं सोदतालो आनी कितें? तू त्या मडगांव बॉम्बे कॉफीच्या हॉटेलाच्या कॅशरा लागीं कित्याक झगडटालो? हांव झगडटालो केदो रे? कोण सांगले तुका हांव झगडटा म्हणून? ही फोट खबर आ आतां म्हाका सारको गुड आसा आयलो। गेल्ल्या म्हयन्याचे 10 तारखेर सुमार सकाळच्या 10 वरांचेर। अरे रे रे रे, आत तूं गुड आसयलो गेल्ल्या म्हयन्या 10 तारखे मरे? आरे हांव आनी मुगेलो तो फ्रेंड हो तो साजन मडगांव पिपळा पाड्याक कॅसी टीक ना तो मरे दोगोय आमी बॉम्बे कॉफी चाये गेलोले। आं ते लांब मुजाराचो भाव मरे? ओय तो दोगोय आमी चाये गेले। चाये गेले मरे आनी हॉटेलां आमी दोगोय बसले। बसनाका इतल्यान वेटर येयलो आनी आमकां विचारपाक लागलो कित खाताय कित पिताय काय म्हूण। तेदो हांवें तेक सांगिल्लें आमकां 2 ग्लास चाव आनी 2 ग्लास उदक हाड म्हूण। इतलेंच? जायते तेंपान तुमी एकामेकाक मेवले म्हणटूच जायते तुमी खावंक जाय आसले आनी जायते तुमी पिवंकूय जाय आसले। ओय इतल्यान वेटरान आमकां 2 ग्लास उदक आनी 2 ग्लास चाव हाडले। उदो पिताय चाव पिताय, चाव पिताय उदो पिताय, उदो पिताय चाव पिताय, चाव पिताय उदो पिताय, उदो पिताय चाव पिताय, चाव पिताय उदो पिताय। वाह इतले फास्ट? ओय आमगे जेट स्पीड न्हू तूं? एक सांगू आमकां बील कितू येयलें तें सांगू। अरे म्हाका कशें गमतलें? चाव पियेल्यात तुमी, उदक पियेल्यात तुमी आनी वेल्यान म्हजे लागीं विचारता बील कितलें जालें काय म्हूण। बील फकत 100 रुपया। फकत 100 रुपया? ओय उदो फुकट ना रे, 2 चाव पिलाय 3+3 100 रुपया जाले न्ही। ओ आय सी। मागीर हांव उठवले आनी कॅशरा बोलले बील फारीक करूंक गेले। बील फारीक करूंक गेल्यार साजन म्हणपाक लागलो आपूण फारीक करता, हांवें म्हळ्यार हांव फारीक करता, हांव फारीक करता तूं फारीक करता, तूं फारीक करता हांव फारीक करता, तूं फारीक करता हांव फारीक करता, तूं फारीक करता हांव फारीक करता। अशें करून सगळो बोबाळ जालो। बोबाळ जायनाका कोण पळय चाव पिताले ते उठोन सगळे आमकां मांडोन चोवपाक लागले। इतल्यान कॅशर उठलो, कॅशर उठलो आनी म्हणपाक लागलो तुमी कित्याक सगळ्या काय म्हणपाक लागलो? हें बील फारीक करून तुमी दोगोय झगडों जाय म्हणपाक लागलो? हें बील कोणाच्या फारीक करूंक जाता म्हणपाक लागलो? तेदो हांवें आनी मुगे सजनान दोगांनी एकमेका हांदाचे हात गायलो आनी पोतून तेको विचारलें खरें कॅशर सायब हें बील कोणाच्या फारीक करूंक जाता? तेदो तो आमकां म्हणपाक लागलो होय हें बील कोणाच्या फारीक करूंक जाता म्हूण। तेदो आमी तेका सांगिल्लें हें बील कोणाच्या फारीक करूंक जाता जाल्यार आतां हें बील तूंच फारीक कर।